प्रेजेंटेशन घेतलं ऑन द प्रपोज्ड मास्टर प्लॅन आणि सारांश असो आहा की प्लॅन म्हणटा तो बरो पेंट केला एक म्हणल्यार हो प्लॅन लोकांच्या फुडें वचपाक जाय. मास्टरान केल्लो प्लॅन जो दिसता लोकांचो प्लॅन जो दिसना. प्रायोरिटी एरियाज म्हणटा अश्यो आहा की जी शेतां आज फातोड्डेकार रोयतात जी सरकारान. Clearance sale now on at Urban Concept and Interiors. Big discounts on display items, indoor and outdoor furniture. Custom designs available at our factory outlet. Visitors at Satyavati building next to Indian Overseas Bank, Gogol, Margao. Callers at 9958733688 or 9457658778. चण्याच्या कोताक एक्वायर केली आणि जी शेतां सरकाराच्या हातान अजून नात ताजेर स्पॉन्ज पार्क आणि कितें कितें अश्यो व्हडल्यो आयडियाज ताजेर केल्ल्यो आहा. बेजिकली शेतीची जमीन कन्वर्ट करून PPP प्रोजेक्ट म्हणून हाडप हो प्लॅन हे मास्टर प्लॅनान हाडिल्लो आहा. पर्रीकार PPP म्हळ्यार पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट म्हणटलो तशें हे पाड पडिल्ले प्रोजेक्ट मास्टर प्लॅनान इंट्रोड्यूस करूंक मास्टर सोदता फातोड्डा आनी मडगांवान. दोन कडेन शेतां आहा जी शेतां लोक रेजिस्ट करतात. लोक ती शेतां सरकार जी सुद्दां घेवन दिनात. दो एक्वायर केले पोजेशन लोकांच्या हातान आसा ती शेत रोयतात. हांव आतां 13 वर्सां जालीं आमदार आसा. 13 वर्सां कोणूच त्या शेतांनी एंट्री मारून पावूंक ना. ते कसलेंच डेव्हलपमेंट ते लोक अलाव करनात. ते शेतां ती रोयतात. एवरी इयर शेतां रोयतात. आतां आमी हे वर्सा शेतां रोयतात आनी आमी तांकां सारें बिरें सगळो सपोर्ट जो दिवंक जाय तो दितात. ताजेर प्रोजेक्ट सरकाराचो आयडिया आहा हे शेताचेर दवरून कोण तरी मास्टर आहा आनी मास्टराचो प्लॅन आहा. प्लॅन कितें की हे शेतांचेर बिल्डिंग्यो बांदतलो आनी आपूण पार्टनर जातलो. हो प्लॅन आहा. हो आमचो मास्टर प्लॅन. मास्टर प्लॅनान एक बरी वस्त आहा की तांणी अर्बन मोबिलिटी म्हणल्यार इलेक्ट्रीक शटल सर्वीस पब्लीक ट्रान्सपोर्ट इम्प्रूव करपा खातीर ते सजेस्ट करता. हेरिटेज रिज्युमिनेशन आहा. ह्यो सगळ्यो वस्तू आयकुपाक बऱ्यो दिसता पूण सरकारा कडेन पयशे खंय आसात खंयचे स्किमींतल्यान ते पयशे हाडटले डबल इंजीन ते कशे वापरतले ताजेर क्लियर एक्सप्लेनेशन ह्या कन्सल्टंटा कडेन ना आनी सरकारा कडेनूय ना. सो ताकतिकेन हो प्लॅन करूंक सोदतात. हो ताकतिकेन केल्लो प्लॅन आमी ओपोज करतात. आमकां अशें दिसता की 2026 म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जातलें. आमी म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन जावनूच खंयचो प्लॅन एडॉप्ट करप तो पिपल्स प्लॅन आसपाक जाय. मास्टराचो प्लॅन आसूंक जायना. आनी पिपल्स प्लॅन घडोवपाक इलेक्शन करुया. इलेक्शनाच्या खातीर लोकां मेरेन पावया आनी लोक सांगता तो प्लॅन हो मडगांव आनी फातोड्डाक आमी करपाक फुडें वतले आनी तो आमचो निर्धार आसा. मास्टराचो प्लॅन न्ही पूण पिपलाचो प्लॅन. सो पिपल्स प्लॅन इन प्लेस ऑफ अ मास्टर प्लॅन. दीस इज अवर स्टँड. आतां आज माननीय राज्यपाल दामबाबाचे लिंगार येता. म्हजे बरोबर अमरीश नायक आसा जो ह्या दामबाबाच्या लिंगाचे कमिटीचो प्रेसिडेंट आनी ताजे वांगडी आसा. आतां ह्या लिंगाच्या ओपोजीट थंय दामबाबाची तळी आहा. ही तळी एक वॉटर रिसोर्स. गोंय सरकाराचो वॉटर रिसोर्स मंत्र्यान सांगिल्लें आहा की वॉटर बॉडीज म्हणजे ते सरकाराची प्रॉपर्टी आसता. आज ह्या लिंगार आमी वतात पूण तळयेर आमी पावपाक थंय कुलूप आसता आनी दामबाब ज्याचे लिंग आनी तळी हे दामबाबाचें आसा तें चौगुलो हडप करूंक सोदता आनी चौगुल्याच्या पोझेशनान तें आसा. म्हणल्यार जो आमी आमचो ग्रामदेव म्हणून मानतात ताका चौगुल्याचो मुणकार केल्लो आहा आनी सरकार हाजेर कांयच करूंक सोदना. सो
सो आमचो निर्धार असो आहा की दाम बाबाक लिबरेट करपाक जाय चौगुल्या कडच्यान आनी सरकारान हाजेर हांवें एसेंब्लीन खूबदां हें रेज केल्लें आहा आज गव्हर्नराक हें तो आमी सांगपाचें आसा आनी वन्स एंड फॉर ऑल लिंग जे स्वयंभू लिंग आसा जे कोणे हाडून बांदिल्ले देवूळ न्ही ते स्वयंभू लिंग उप्रासना आनी ताका हिस्ट्री आहा ताका इतिहास आहा तो इतिहास तो एक्सप्लेन करतलो आनी तळी जी आहा ही तळी एक वॉटर रिसोर्स म्हणून सरकाराचो जाता कित्याक जे कितें वॉटर बॉडीज आहा हे सरकाराचे आर वेस्टेड इन द गव्हर्मेंट हे एक बाब सुभाष शिरोडकरान सांगिल्लें आसा थंय येवन सो आतां सरकाराक जाय वील पॉवर टू इम्प्लिमेंट वेर देर इज अ वील देर इज अ वे आमी मागतात हांव आमदार म्हणून मागता ह्या मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी म्हणून मागता की दाम बाबाक आमी चौगुल्याचो मुणकार म्हणून आनी सोसूंक शकना ताका लिबरेट करपाचें देवाक लिबरेट करपाची गरज आहा हे लिंग आनी ही तळी ही लोकांच्या हातान येवंक जाय एक प्रायवेट इंडिविज्युअलाच्या हातान येवंक शकना ताजेर कुलप मारूंक शकना थंय गणपती विसर्जन जाता थंय आनी खूब म्हणजे धार्मीक विधी जातात ह्यो विधी जावपा खातीर लोकांक फ्रिडम आसपाक जाय आतां आमी पुर्तुगेजांक व्हरूंक ना आनी चौगुल्याचें हें भाट न्ही हें एक फातोर्डा मतदारसंघ म्हणटा तो एक प्रोएक्टीव मतदारसंघ फातोर्डेकारांचो चौगुल्याचें भाट हें न्ही आनी चौगुल्याचो दामबाब मुखार जावंक शकना सो आमी आज क्लियर स्टँड गव्हर्नराक सांगपाचें आहा आनी ते कितें सांगतले ताची जी डिटेल आहा तांकां ती बाब अमरेश तुमकां एक्सप्लेन करता हें दाम बाबाचें जें लिंग आसा हें स्वयंभू लिंग आसा हें कोणें स्थापन केल्लें न्ही आनी त्या आदल्या टायमार हांगा माड्ड म्हणटाले माड्ड किंवा माड्डान फातोर्डा म्हणटा तें नांव आतां पडलां आनी हें माड्डान म्हणटा तें आर्कोलॉजी केल्यार सुद्दां मेळटा 1565 जेन्ना बाटाबाटी जाली त्या टायमार हें लिंग सगळें काडपाक मेळना म्हणून पयलीं कट करून जांवावलें आनी ते जांवावले स्थापन केलें पण ताचे नंतर हें लिंग वयर येवपाचें चालूच आशिल्लें आनी ते हांगाय वर्शीप चालू आशिल्ली आनी सगळे लिंग ते वेलना मूळ भितर आशिल्ले कारणान ते वयर येत रावले आनी हांगाय वर्शीप चालू उरली आनी हे लिंग कितली पोरणे आनी कितें ते पळयतले जाल्यार तुमी ती फुडली तळी पळयल्यार कळटा ती जी तळी आसा ती तळी फातर एकमेकाक लावून केल्ली ना ती फूल फातरां भितर कट करून केल्ली तळी आनी ही प्री पोर्तुगीज एरा आतांची न्ही 15 सेंच्युरी पयलीं सावन ती तळी थंय आसा आनी आतां थंय आमी आतां जानेवारी फेब्रुवारी आमचो महाउत्सव जाता त्याच फाटल्यान होळी जाता ताचे फाटल्यान महाशिवरात्री परते श्रावण आमी फूल हें करतात सेलिब्रेट करतात एवरी मंडे काय न्ही 2000 लोक असतात एवरी मंडे दीसभरात 2000 लोक थंय दर्शन घेतात दॅट्स ऑल सो ह्या आज आमी गव्हर्नराक सांगतले आनी आमी सरकारा कडेन पुरतो डिमांड आमी फुडें करता आनी एसेंब्लीनूय हांव काडटलो की बेगींतल्या बेगीन ही दाम बाबाची तळी आनी दाम बाबाचें लिंग हें लोकांच्या हातान येवंक जाय हें कोणाची प्रायवेट प्रॉपर्टी न्ही आनी सरकारान हेजेर स्टँड घेवंक जाय की जो आमी आमचो ग्रामदेव म्हणून मानतात तो कोणाचो मुणकार जावंक शकता काय इशू असो आहा तुमकां आयकूंक बरें दिसचें ना हांव उतर वापरता तें पूण इन इफेक्ट स्थिती आज अशी आहा की भितर सरतलो जाल्यार लोक चावी सोदूंक वचचें पडटा चौगुल्या कडेन आतां सरकार गेल्लो आहा पुलीस डिपार्टमेंट ताणें वचून सांगचें पडलें थंय की तें दार उगडें कर गव्हर्नर येवपाचो आहा सो गव्हर्नराक वचून तें तळी दिसपाक जाय वा आमचे खंयच्या कावन्सिलराक तें निवळ करूंक जाय जाल्यार चावी चौगुल्या कडेन हें सोंपता ह्या 2025 वर्सान हें सोंपता काय हें बिफोर 1961 कोता येतालें आज लोकशाय आहा आज लोक प्रतिनिधी निवडून आयिल्ले लोक प्रतिनिधी सरकार चलयतात कोणाचो मनीस हांगा अपॉयंट करून कोणाचो मॅनेजर फातोर्डाचो जावंक शकना आनी ते वचून ग्रामदेवाचें मेन देवूळ आनी तळी
जी सरकारी प्रॉपर्टी आहा हाजेर म्हाका दिसता सरकाराक विल पावर ना, सरकार देवाक बांदना, सरकारान बांदपाची गरज आहा आनी इम्प्लिमेंट करपाक गरज आहा हो डिमांड तांचो आसा. आज गव्हर्नराक सांगतले आनी हांव एसेंब्लीनूय काडटलो आनी सरकार खंय कितलो हिंदू सर्वसामान्य मनशाक राखपाक सोदता तें कळटलें. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.